आपलून धरा आपल्या रक्ताना रळिता भावाक दिता तांकां कुर्पेशेल्या एकयता तो एक जाता बापाक दिता तांकां कुर्पेशेल्या एकयता आपलेच आत्मास तांकां देवा म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा म्हाका जाप दी कित्याक हांव दुबळो आनी निराधारी म्हाका राख कित्याक हांव तुजो भक्त तुजेर विश्वास दवरल्या तुज्या सेवकाक निबार तूं म्हजो देव म्हजी दया कर सोम्या कित्याक दीसभर हांव तुका उलो मारता तुज्या सेवकाचें काळीज संतोषान भर सोम्या कित्याक हांव म्हजें काळीज तुका उपारता तुज्या सेवकाचें काळीज संतोषान भर सोम्या कित्याक हांव म्हजें काळीज तुका उबारता सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग सर्वेस्परा म्हजें मागणें आयक म्हज्या विनवणेक कान दी कीर्तन 86 कीर्तनकाराची उतरां म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारता कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय भवन आनी भयणीनो एक उतर आसा A generous giver may forget but a grateful receiver will never forget उदार मनसो दानी विसरत ताणें कितें दिलें म्हूण पूण उपकारी काळजान घेतलेलो तो केदींच विसरना देव आमचे थंय उदारी जाला आमी उपकारी मनान जायते उपकार ताचे जावन घेतल्यात आमी कशे विसरचे देवान आमकां कितें दिलां म्हूण देव विसरत पूण घेतलेलें आमी केदूच विसरूंक जायना देखून सगळे आमच्या सक्तेन सगळे आमच्या आत्म्यान देवाक महिमा दिवया तुमची जाप महिमा तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधनाक फावो जाल्ले जेजू तुमची जबाब महिमा तुका जेजू आमचे खातीर कालतो जाल्ल्या जेजू आमकां बऱ्यांतलें बरें दिवच्या जेजू आनी सर्व आशिर्वादाचें मूळ जावन आसच्या जेजू आमच्या जिविताची बुन्याद जावन आसच्या जेजू आमची भलायकी जावन आसच्या जेजू आमची शांती जावन आसच्या जेजू आमची भद्रती जावन आसच्या जेजू आमचें खान पिवन जावन आसच्या जेजू आमचो राखणो जावन आसच्या जेजू आमच्या काळोखान उजवाड जावन आसच्या जेजू आमच्या पातकांक बक्षाने जावन आसच्या जेजू आमच्या पिडेक वखद जावन आसच्या जेजू आमच्या एकसूरपणांत इश्ट जावन आसच्या जेजू आमकां आत्मीक शिकोवच्या मेस्त्री जावन आसच्या जेजू आमचो मोग करच्या जेजू आमच्या छातानीक जिविताची जर जावन आसच्या जेजू आमच्या बेजारांत उल्हास जावन आसच्या जेजू आमी वाट चुकतना वाट जावन आसच्या जेजू आमचो गोडी जावन आसच्या जेजू आमच्या बेजारांत बुजवण जावन आसच्या जेजू आमचे भितर येवन रावचे तितलो मोग करच्या जेजू आमकां हातन चलोवच्या जेजू आमचे भद्रतेचें कोटें जावन आसच्या जेजू आमच्या निराशेंत भरवसो जावन आसच्या जेजू आमकां सांबाळच्या बापूय जावन आसच्या जेजू आमचे आपोवणे जावन आसले जेजू आमचे जिविताचे उतर जावन आसचे जेजू आमचो एकच एक सर्ग जावन आसचे जेजू आमची संतृप्ती जेजू
महिमा तुका जेजू मान तुका जेजू महिमा तुका होगळाप तुका जेजू महिमा तुका स्तुती तुका जेजू महिमा तुका जेजू सगळी आमी बसया गवया गीत महिमा तुका जावं सर्वेस परा महिमा तुका जावं सर्वेस परा तुका जावं सर्वेस पोरा महिमा तुका जावं सर्वेस परा महिमा तुका जावं सर्वेस पोरा नाव तुजें पवित्र रास तुजें आमकां येवं तुझे पवित्र रास तुझे आमकां येवं नाव तुजें पवित्र रास तुजें आमकां येवं तुझे पवित्र रास तुझे आमकां येवं महिमा तुका जावं सर्वेस परा महिमा तुका जावं सर्वेस पोरा सर्गानी संसार तुका वाढता सर्गानी संसार तुका वाढता सोबितारा दर्यालारा विस्मिता परगडता सुमितारा दर्याला विस्मिता परगडता सुकनी सावजा सदा रंगीन ताळ्यांती गायता सुखी सौजा सदा रंगीत ताळ्यांनी गायता मनशा बाळा मुखार तुका भरडिता महिमा तुका जावं सर्वेस परा महिमा तुका जावं सर्वेस पोरा होगळाक तुका जावं सर्वेस परा होगळाक तुका जावं सर्वेस पोरा फाटल्या वर्सा देवान आमकां राखला आनी सांबाळला तो समसो रचणार आनी तो समसो पसणार दिसपट्ट्या ग्रासा कितें उणें नासतना फावो करचो देण्या दातार ताका महिमा जावं तुम समसो रचणार तुम समसो पसणार समसो रचणार तूं समसो पोसणार तुम समसो रचणार तुम समसो पसणार समसो रचणार तूं समसो पोसणार दिसपडतो ग्रास समका दिमचो दैवी देण्या दातार यात्रिक पैलर सांगा दिमचो दया सागर सर्गी बंद्राक्षा बीत पावसो सोडवंता महिमा तुका जावं सर्वेस परा नाव तुजें पवित्र रास तुजें आमकां येवं नाव तुजें पवित्र रास तुजें आमकां येवं बंधन तुका जावं सर्वेस परा होगळाक तुका जावं सर्वेस परा
आत आमचे उबारूया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा होगळा महिमानी वंदन जेजू आमकां राखल्याक आमकां सांबाळल्याक फाटल्या वर्सांनी आमच्या फिरगस कुटुंबाचेर वतल्या हर एक आशीर्वादां महिमा तुका जावं. हालेलुया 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 हालेलुया. मुखार भावन आनी भयणीनो, फाटले एक वर्स आमी चिंतल्यार देवान आमच्या कुटुंबान जायते बरेंपण केलां. देवा तुजो मोग वर्णूक म्हजी एक काळीच पावचें ना. देखून आमच्या मलगड्यांनी गायलेलें गीत आसा, चिंतूंक ना देखूंक ना येदोड हांवें भोगोवंक ना, हा कितलो अपरिमीत मोग तुजो. ही आमकां खतार मस्त खुशी जाता. कित्याक कोरिंथकारां बरयलें 2 पत्र अध्याय 9 म्हणटा, मनशाच्या काळजांनी भोगोवना, ते दोळ्यांनी देखोवना, तेजे कानांनी आयकोना, कितें सकट तयार करून दवरला म्हणून देवान आपणो मोग करतल्यांक वेचीत पूत घरा आयलो. वेचीत पूत घरा येता आसतना भावन आनी भयणीनो, ताणें चिंतूंक ना म्हजो बापूय म्हाका घेतलो म्हूण. ताचे दोळे पात्ये ना जाले, ताच्या बापायन ताका एक मुदी, ताका एक मुस्तायकी, ताका एक वानो दवरतलो म्हणून. ताच्या कानांनी बापायन पुताक वेंगून धरचें, मोगान उलोवचें, तें ताणें आयकता म्हूण चिंतूंक नाटलें. जें कितें तेच्या दोळ्यांनी पळोवना, जें कितें तेच्या कानांनी आयकूना, कितें मोतीन ताणें भोगूना, तें सकट ताच्या बापायन ताका फावो केलें. आज भावन आनी भयणीनो, ವಿಳಾಪದ ಗ್ರಂಥ ಅಧ್ಯಾಯ 3 ವಾಕ್ಯ 20 म्हणता, ನಾನು ಉಳಿದಿರುವುದು ಸರ್ವೇಶ್ವರನ ಕೃಪೆಯಿಂದ, ಆತನ ಕೃಪಾವರಗಳಿಗೆ ಕೊನೆಯೇ ಇಲ್ಲ. हांव वांसून उरला तर देवाच्या कृपे वरवीं 20 आनी 20 वर्स आमकां भियाचे जाले. आमी मरणाच्या पासान सांपडल्या, आमी पिडेच्या पासान सांपडल्या, आमच्या पैकी जायत्यांनी काम वगडायलें, बेकारपणाच्या पासान सांपडल्या. आमकां आमच्या पैकी जायतीं मरण पावलीं, कश्टलीं, पूण आमकां देवान राखलां, सांबाळलां. देखून कीर्तन म्हणटा, कीर्तन 116, सर्वेस्पराक हांव अर्गां बलिदानाचे सॅक्रिफीस भेटयतलो. आय विल ऑफर द सॅक्रिफीस ऑफ प्रेज. दुसरी अर्गां बलिदान म्हजे लागीं ना. देवा अर्गां बलिदान तेंच भेटयता, अर्गांचे स्तुतीचें बलिदान हांव तुका भेटयता. देखून कीर्तनकार म्हणलो, ಸ್ತುತಿಗಳಲ್ಲೇ ಇರುವನು, ಸ್ತುತಿಗೆ ಕಿವಿಯ ಕೊಡುವನು, ಪಾಪವನ್ನು ಕ್ಷಮಿಸಿ ಅವನು ಪಾಪಿಯನ್ನು ಸೆಳೆದನು. ದೇವರಿಗೆ ಏನು ಬೇಡ, ದೇವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಸ್ತುತಿಗಳು ಬೇಕಾಗಿದ್ದಾವೆ. देखून आयचे दुसरे वाचप म्हणटा, तुम्ही तुमची सास्त नाही, तुमका मोला घेतला. देखून तुमच्या कुडींत देवाक महिमा दिया. ನೀವು ನೆಮ್ಮದಿ ಆಸ್ತಿ ಅಲ್ಲ, ಬೆಳ್ಳಿಯಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಬಂಗಾರದಿಂದ ಅಲ್ಲ, ಯೇಸುವಿನ ರಕ್ತದಿಂದ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ, ಯೇಸುವಿನ आत्मದಿಂದ बिಡುಗಡೆ. देवाच्या रक्तान आमकां मोला घेतला. देखून आमी आमची सास्त नाही, हांगासर बसून म्हणून पुरो ही म्हजी बायल, ही म्हजी भुरगीं. भावन आनी भयणीनो, हांव म्हजी सास्त न्हय, हांव देवाची आस्त. जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता मुखांतर देवान म्हाका मोला घेतला आनी येदोळ पर्यंत देवान म्हाका राखलां. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. देखून जेजून आमकां येदोळ पर्यंत सोडयलां, बांदपासांतले सोडयलां. परत ह्या नव्या वर्सा 2021 वर्सा देवान आमकां बसवणी केल्या. तुज्या माथ्याचे केस धवे जाता पर्यंत हांव तुका म्हज्या खांद्यार वोवन व्हरतलो. एक बापूय आपल्या पुताक खांद्यार वोवन व्हेल्ले बरी, हांव तुका तुज्या जाग्यार पावता पर्यंत हांव तुका वोवन व्हरतलो. आनी कीर्तनकार कीर्तन 90 वर्स 12 म्हणटा, सर्वेस्परा म्हज्या जिविताचे दीस म्हाका मेजूंक शिकय. हांव उरलां जाल्यार हर एक दीस आमी मेजूंक आसा, देवाक अर्गां दिवंक आसा. देखून अर्गां दिवया आनी सर्व बांदपासांतले देव आमकां सोडोव दिवन मागे एक घडीभर आमचे दोळे धांपया.
ही घडी भर आमचे दोळे दंप्या पेद्रू दर्याच्या उदकान बुडतालो जेजून हात दिलो याईराची दू मोरनांत बुडोन आसली जेजून तिका हात दिलो आनी वयर काडलो पेद्रूची सासूमाय पिडेन बुडोन आसली जेजून तिका हात दिलो आनी वयर उखल्ले बळवंत असो हात ताचो बळवंत हात आमकां सोडूंक शकता देखून तुमची जावा जेजू आमकां सोडय जेजू आमकां सोडय जेजू आमकां सोडय जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या बांदपासांतले जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या बेजारायंतले जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या पिडेंतले जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या मरणाच्या पासांतले जेजू आमकां सोडय गूण जायनातले सर्व पिडेंतले जेजू आमकां सोडय सर्व निराशेंतले जेजू आमकां सोडय सर्व रागांतले जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या मसरांतले जेजू आमकां सोडय राग हग्यांतले जेजू आमकां सोडय कोडी काडच्या सवयांतले जेजू आमकां सोडय फोटी खोबरो प्रसार करच्या सवयांतले जेजू आमकां सोडय अब्लेशांतले जेजू आमकां सोडय हेब्देपणांतले जेजू आमकां सोडय सर्व रितीच्या हंगारपणांतले जेजू आमकां सोडय विपरीत रितीच्या माध्यमाच्या पासांतले जेजू आमकां सोडय मागणे करतना आमकां येवच्या ताळण्यांतले जेजू आमकां सोडय देवाचे उतर वाचूंक जायनातले त्या ताळण्यांतले जेजू आमकां सोडय शिराप घालच्या सवयांतले जेजू आमकां जीवघात करया म्हणच्या चिंतपांतले जेजू आमकां सोडय वाईट सवयेंत पडच्या सर्व पासांतले जेजू आमकां सर्व रितीच्या पातकांतले जेजू आमकां सोडय जेजू आमकां सोडय जेजू आमकां सुटका दी देखून म्हजो हात तुमकां राखूंक जायनातलो तसलो मोठो हात गी देव ती सारता देखून ताच्या हातांत आमकां समी समर्पया तुज्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या चलय म्हजी जिणये वाट चलता चलता हांव तुजो सुजातलो जिविता तडीक शबीत पावतलो सोम्या सरई मुझी जिनये भार सरता सरता तुझच जातलो जिवितात डिक्षबी पावतलो तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या सरय म्हजी जिणये भार सरता सरता तुजो जातलो जिवितांत डिक्षबी पावतलो तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात तुझ्या हातांत सोम्या सागोर शांत जाला तुझ्या हातांत सोम्या पिडेस गुण जाला तुझ्या हातांत सोम्या सागोर शांत जाला तुझ्या हातांत सोम्या पिडेस गुण जाला तुझ्या हातांत सोम्या कुरड्यांक दीस मिळ्ळ्या तुझ्या हातांत सोम्या लोकां भुक्तां भयल्या तुझ्या हातांत सोम्या कुरड्यांक दीस मिळ्ळ्या तुझ्या हातांत सोम्या लोकां भुक्तां भयल्या त्या हातांनी आरावन धर्मकार त्या हातांनी आरावन धर्मकार तुझ्या हातांत धरून म्हजो हात सोम्या सरई म्हजी जिणये भार सरता सरता तुजोच जातलो
जिवितातडी क्षवी अवतलो तुझ्या हातात धरून मोजो जेजूच्या शपीत हाताने आमचे आणि आमचे सगळे फिरगज कुटाम आमचे संत संस्थे आमची वडिलां आमचे वाड्याचे गुरकार प्रतिनिधी सगळ्यांना आम्ही समर्पण करूया तुझ्या हातांत जेजू मेल्ल्यांक जीवीत मेळ्ळा तुझ्या हातांत जेजू रडची दुकां पुसल्या तुझ्या हातांत जेजू मेल्ल्यांक जीवीत मेळ्ळा तुझ्या हातांत जेजू रडच्या दुकां पुसल्या तुझ्या हातांत जेजू कोडकारांक पडला तुझ्या हातांत जेजू पापक्यांगेर खान सेवला तुझ्या हातांत जेजू कोडकारांक पडला तुझ्या हातांत जेजू पापक्यांगेर खान सेवला त्या हातांनी आराव धर्मका त्या हातांनी आराव धर्मका तुझ्या हातांत धरून म्हजो सुम्या सरली म्हजी जिणयेवार सरता सरता तुजो जातलो जिवितातडी क्षणी अवतलो तुझ्या हातांत धरून म्हजो ताच्या खयांनी आमी गुण जातले हांव ताच्या रक्तान आमी नितळ जातले हांव ताच्या गाय आसलेल्या हातांनी तो आमकां आपडता आमचे मानसिकय आमचे आंतरिकय तो गुण करता तुझ्या हातांत जेजू पापक्याचे पाय धुल्या तुझ्या हातांत जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातांत जेजू पापक्याचे पाय धुल्या तुझ्या हातांत जेजू एवकरिस्तो घडला तुझ्या हातांनी सोडवून कुरीस घेवन किड्यांनी उमकडून आमकां बक्षिलाय तुझ्या हातांनी कुरीस घेवन किड्यांनी उमकडून आमकां बक्षिला त्या हातांनी आराव धर्मका त्या हातांनी आराव धर्मका तुझ्या हातांत धरून म्हजो या सरली म्हजी जिणयेवार सरता सरता तुजो जातलो जिवितातडी क्षणी अवतलो तुझ्या हातांत धरून म्हजो भवनांनी भयणीनो कंप्लीचो आयतार सगळे कुटुंब आमी सांगता मेळ्ळ्या भाव बांदव पण पासारचो आयतार एकामेका मातसो आयतार आनी आज आमी जेजू करगा दिवपागो फाटल्या वर्सा देवान आमकां केले उपकारां खातीर तुमची जबाब हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू आमच्या आख्या पिरगजे खातीर हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू हांगासर सेवा दिवन गेल्ल्या सर्व याजकां खातीर हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू प्रस्तुत हांगासर आमची सेवा करच्या सर्व याजकां खातीर हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू आमच्या पिरगजेन हर एक धार्मिक भयणी पासत हरगानी होगडाप तुका सोमिया जेजू आमच्या पिरगजेन जावच्या हर एक सामाजिक सेवे खातीर
वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या सर्व वाड्या आणि गुरकार आणि प्रतिनिधी खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या भौगोलिक परिषद आणि संघ संस्थेच्या सर्व संघटकां पासत वर्गांनी होगलाप तुका आमच्या सुम्या फिरगजेच्या सर्व लायक मुखेल्यां खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या सर्व संघ संस्थेनी सेवा करच्या आणि वावर दिवच्या सर्वां पासत वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या हर एक दीस या फिरगजेच्या बऱ्यापणा खातीर वावरच्या सर्व हांगासर वावरड्यां खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या आमच्या युवजनां खातीर वर्गांनी होगलाप तुका आमच्या आलकार भुरग्यां खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या आमच्या कुटुंबांतल्या नेमचुल्या बाळां पासत वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या आमच्या फिरगजेंत इतली वर्सां सेवा दिल्या हर एक मालगड्यां पासत वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या आमच्या इस्कॉलांनी आमच्या फिरगजेंचे सर्व शिक्षक पासत वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू आमच्या सर्व योजना पासत वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू हे दोळ पर्यंत आमकां ह्या फिरगजेंत आमी मागिल्ल्याचे की चड तुवें बरेंपण केल्ल्या खातीर वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या जेसू हरगा आनी उगडाप तुका सुमिया जेजू वर्गांनी होगलाप तुका सुम्या आता जेसू आमचे सुकुटाम जेजूक आमी समर्पण करया भावन आनी भयणीनो जोशुआ सगळे इस्रायल परजा बोंब्यांक पुजा केली जोशुआक बेजार जाले देवाक आराधन करच्या बदलाक देखून जोशुआ मुखार आयलो आनी म्हणालो देखून आता सर्वेस्पराक भियोवन चला आणि संपूर्ण विश्वासान ताची सेवा करा तुमच्या पर्वजांनी न्हंयचे पलतडी आणि इजिप्तांत स्तुती केल्या देवाक पयस करा आणि सर्वेस्पराची सेवा करा पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक तुम्ही कुशी व्हरतात म्हणून आज निर्धार करा तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पलतडी सेवा केल्या देवांची वा तुम्ही आता मस्ती करता त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची म्हजे आणि म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले हांव एक घडी बरं दोळे धांपा आसता ह्या घडी येता एक कुटुंबाचो वडील जावन जेजूक सांगा एक आवय जावन एक बापूय जावन सांगा जेजू हांव आनी म्हजें घराणें तुजीच सेवा करतलें हांव आनी म्हजें घराणें तुकाच खालतें जातलें हांव आनी म्हजें घराणें तुकाच विश्वासी रावतलें आनी हांव आनी म्हजें घराणें तुज्या मेटांनी चलतलें जायतीं जाणां आमची तरणाटी कुटुंबाच्या मागण्याक येनात मादक द्रव्यांक बली जाल्यात आवय बापायक उपराटींक रावतात मान दिनात दिसाक येनात असली परिगती प्रस्तुत आसा आमच्या तरणाट्या पासून आमच्या भुरग्यां पासून देवातावन पयस केल्ल्या कुटुंबाच्या संद्या पासून अन्य देवाक मानच्या कुटुंबाच्या संद्या पासून आमी मागया गावून एक गीत हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतलें हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतलें जर्दनैचे आलतडी जर्दनैचे पलतडी कैसराव आसलेली कैसराव गेलेली देवा तुका सदा खालते जातेले देवा तुका सदा खालते जातेले म्हजी घराणें देवा तुजी सेवा करतलें सर्वेस्पराक तुका सांडिना अन्य देवा मातीना
गोपान तुझ्या मोगारम कमालैला आबानी मुझे कराने देवा तुझी सेवा करते रे आबानी मुझे कराने देवा तुझी सेवा करते रे देवा तू बिन आमका बक्षीना देवा तुझे आमका बक्षीना दया दाखवून आमका सांभाळना दया दाखवून आमका सांभाळना असैलेल्या कामात आमका पावैना सैन्या गावात आमका पावैना दुश्मनांचा तुझे आमका निवाला आबानी मुझे कराने देवा तुझी सेवा करते रे आबानी मुझे कराने देवा तुझी सेवा करते रे योर्धानीची पलकडी कैसराव हसले कैसराव गेले देवा तुका सदा कल्पे जमेले देवा तुका सदा कल्पे जमेले देवा तुका सदा कल्पे रावले देवा तुका सदा कल्पे रावले गडीपर्यंतचे डोळे घालते हे सगळे बरस मुखले बरस हे दोळूच आमच्या भुरग्यांक शिकप आराम जाला आमची भुरगीं इस्कॉला वचूंक आराम जाल्यात देव तांकां जानवर गिन्यान उडासाची सकत बरें आनी खोटें खंयचें म्हूण मिसळून करची ती जन्माय सोलोमनाक दिली जन्माय आमच्या भुरग्यांक फावो जावं दी Our children today have knowledge but they do not have the wisdom. Solomon asked for wisdom, not for knowledge. आमच्या कुटुंबाने देवाचे उतर वाचून मी हाडू आमच्या कुटुंबाने इतर पंगडाची येऊन आमचो भावार्थ घुसपडायतात असले समस्येतावन आमचे कुटुंब सुरक्षीत एकवटान सांबाळून देवा लागी मागया आमकां बरे याजाक फावो केल्यात धार्मीक भयणी दिल्यात तांचे पासून आमी मागया संपूर्ण आमच्या कुटुंबांनी पिडेस्त आसात जेजूक आमी समर्पण करया मलगडी आसात जायत्या जाणांक तांचे काम नासतना कश्ट जातात ही मारेकार पिडेतावन आमी कश्टल्या जायत्या जाणांचे बिझनेस लॉस जाला वे मागया जेजू लागीं जायत्या जाणांक फावो ती जिणे सांगाते मेळोवना सैरीक मेळना जायत्या जाणांक भुरग्यांचे देना सगळ्या बस तुम्ही मागया कॅन्सर तसले मारेकार पिडेन कुष्ठोची सभाहार आसा आमी सेवची वखदां देव आशीर्वादीत करून दी आमचे खान पिवान जेजू आशीर्वादीत करून दी आमी सेवचे बाने हर एक जेजू आशीर्वादीत करून दी आमची सरची वाट आशीर्वादीत जावं दी आमची बहीण आशीर्वादीत जावं दी हर एक वर्सा जेजूक मान कर आमी व्हड पुरशांव करतले हांव पूण ह्या वर्सा आमकां अवकाश ना तरी ह्या घडये हांगासरूच आमी जेजूक मान करतले हांव एक मोठो पुरशांव करतले हांव देखून आराधनाची एक गीत आमी सांगाता मेळून गावया आनी आमी या जा हांगासर असले सर्वांचेर बेसांव मागून जेजूक मान कर वो मोठो पुरशांव करतले हांव सात जावची दिनभीर पडोवन आराधन करा पूण आज 7 दिनां तुम्ही बसूनच
एक आराधनाचें गीत आमी गावचें. वेणीनो तुमी ती बेगाला दोग जाण भुरगे दोन ठिकाण घेया त्या कथांनी दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार ही कथार म्हणया आनी ह्या वेळाचेर येवकरीस काण घेवन दोग वार्ता भुरगे वातिकाण घेया दिता आनी उपाध्यक्षी आनी मुखार वचून ह्या वाटेन जावन वचून भायर वचून त्या दारांतल्यान भितर येवन सगळ्यांचो आशिर्वाद मोठो पुरुशा पाद्रेबान सांगलें तशें आमच्या सगळ्यांचेर पडून दी भलायकी समाधान संतोष दादोसकाय तृप्ती त्या जिवितांत यशस्वी असं करायचं मुखार सर्व देणी लाभून आमी मागया तेणे निघता ह्या वाटेन हांव मुख्यान येता पाद्रे सकल्यान काण घेता मुख्यान येता दुलोप जेजू मोगाळ उद्दार. Sakramenta kantara tayar lawa. Dia wada kantar mana? Dia wada sakramenta.
हे देवा विचित्र सक्रामेंटा काल तुझ्या कष्टांचो मरण आणि पुन्हा जीवन पुन्हा सोगडास तुवें आमकां घडोवन दवरल्याय. या सोडवण्याच्या मिस्त्र्यांचो मान करत असताना बिंबीर पडून तुझे आराधन करच्या या म्हज्या भावा बहिणीची मागणी ते सवा काळजाचे अत्री पिडा शिडा कष्ट भाव हे सगळे बापा तुका समर्पिता. आमचेर तुजी कनवड्यान दिश्ट घाल. वेळा काळाक सरी जावन आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कृषीचेर आमच्या वावराचेर आमच्या भुरग्यांच्या शिकपांचेर आमच्या कष्टांवारांचेर तुझे आशीर्वाद देवून येवं दी. हे आमी मागता देवा उपसंगता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तू जियेत आणि राज करताय ससनाच्या ससना. येया आराधन करया येया आराधन करया येया आराधन करया
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सौभे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भाऊ भयणीनो, सान सेबॅस्टियन ताच्या सवळे खाल जियोनच्या फेर्मानूर पिर्गस कुटुंबाक आज वरत्या संतोष असो दीस. येवच्या आयतारा तुमचे व्हडलें फेस्त आनी ह्या व्हडल्या फेस्ताक भोव लक्षली आत्मीक थाराय जावन आज कोंपरीचो आयतार वा भाव बांदवपणाचो हो दीस. भाव बांदवपणाचो दीस सांगल्यार आमचेंच फेस्त, आमच्या कुटुंबाचेंच फेस्त आज. आनी ह्या खातीर आज तुमकां व्हडलो संतोष आनी तुमच्या संतोशांत आमी वांटेली. आमी तुमचे खातीर मागता तुमी एकामेका खातीर आज प्रत्येक तरान मागोवंक जाय. तुमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्याचो आज तुमी उगडास काडूंक जाय. घराच्या ल्हान भुरग्यांचो, तुमच्या युवा जाणांचो, घराच्या प्रायस्त मलगड्यांचो आनी प्रत्येक जाण दीस पडटो घरास जोडचे खातीर तुमच्या कुटुंबांत कोण पयस आसात तांचो आज प्रत्येक तरान उगडास काडली जाय. कित्याक हो भाव बांदवपणाचो दीस आमचो दीस. त्या खातीर आज त्याच कुटुंबीक स्पिरितान, कित्याक आज पेरमानूर सांबोस्त्याच्या सावळे खाल जियोमचें आमचें एक व्हडलें विस्तारलेलें हें कुटुंब. सोन्याच्या वेदी मुखार आमी संगता जमल्या ताका अर्गां दिवच्याक आनी बलिदान भेटोवच्याक आमी सर्व नांव फावो सोम्याचो सॅक्रिफीस भेटोवंक. तरी पूण सोमी ताच्या उदार मनान आनी बऱ्या मनान आमकां सगळ्यांकी ह्या बलिदानांत एक करता. ताच्या आशिर्वादान दिवन आत्मीक ग्रेस्तकाय तूं आमकां दिता. आमी पातकी म्हळें वळखोवया, पातकांचें बोगसणें मागया आनी मीस भेटोवंक तयार जावया. आमी पातकी म्हूण वळखून सांगत हांव म्हणया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव सोडून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून बेगीन वचून संपवार रे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराच्या लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Krista
फ्रांचेस कोटमा खातीर मागया. सर्व पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्ग आनी संसार तुमचो चलयताय. तुज्या परजेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळार तुजी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सस्नाच्या सस्ना. सामुएलच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप. देवाची सल्ल्यापेट आसली त्या सर्वेस्पराच्या मंदिरान सामुएल न्हिदोन आसलो. तेन्ना सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. ताणें जाप दिली, हांव हांगा आसा. आनी तो एलिशी धांवलो आनी ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. एलीन जाप दिली, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. तो न्हिदोंक गेलो. परतून सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल, सामुएल. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. पूण ताणें जाप दिली, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना, परतून न्हिदोंक वच. ते दळपर्यंत सामुएलाक सर्वेस्पराची वळख जातली आनी सर्वेस्परान आपले उतार ताका ते दळपर्यंत कळीत करूंक नासलें. सर्वेस्परान परतून तिसरे फावटी सामुएलाक उलो केलो. तो उठलो आनी एलिशी वचून ताणें म्हणलें, हांव हांगा आसा, तुवें म्हाका आपयलोय. सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक समजलें. देखून ताणें सामुएलाक म्हणलें, न्हिदोंक वच आनी तो तुका परतून उलो करीत जाल्यार जाप दी. उलय सर्वेस्पराक, कित्याक तुजो सेवाक आयकता. सामुएल आपल्या जाग्यार न्हिदोंक गेलो. सर्वेस्पर येवन ताचेशी उबो रावलो आनी आदले परी ताणें उलो केलो, सामुएल, सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्पराक, तुजो सेवाक आयकता. सामुएल वाडलो आनी सर्वेस्पर ताचे सवे आसलो आनी ताचे एकच एक उतार निर्फळ जावंक ताणें दिलें ना. देवाचे उतार हे. देवाचे बरोबर. तुझी खुशी करू हवेता सर्वेस्पर. आम्ही तुझी खुशी करू हवेता सर्वेस्परा. अशेण अशेण सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतलो. ताणें मुझे भागवून दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याकांत दिले. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडांत घाला. आमच्या देवाचे कीर्तन ते. आम्ही तुझी खुशी करू हवेता सर्वेस्परा. यज्ञानी भेटवण्यो तुका नाका जाली. तूं तुज्या उतराक म्हजे खाण उक्ते केले. होम आनी दोश परिहार बलियो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना आबळे हांव येता
तुझी खुशी करू आम्ही सर्वेश्वरा आपले तुझी खुशी करू आम्ही सर्वेश्वरा साम पावलून कोरिंदकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो कूड वेबिचारा पसत न्ही ती सुम्या पसत आनी सुमी कुडी पसत देवान सुम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो न्ही बगार आमकांय तो आपल्या सक्तेन उठयतलो तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेनात गी पूण कोण सुम्याक एक व्हरता तो ताचे संगी एक आत्मो जाता तर वेबिचारांतल्यान फलाफल घेया मनीस आदारता ते हर एक पाताक तो ताच्या कुडी भायर करता पूण वेबिचाराचे पाताक आपलेच कुडी विरोध तो करता तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात गी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय देवांच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला तुमी तुमचीच आस्त न्ही वरते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यार देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया देवाचे उतार हे देवाचे बडकार Alleluia, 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुझे सोबे आसो सांजोवा परमाने जेजू क्रिस्ताचे सुवार्ता महिमा तुका इसम्या दुसऱ्या दिसा जुवांव आपल्या दोग सिसा सांगाता नव्यान थंय उबो आसलो तवळ ताणें जेजूक तेणेच्यान समकून वेताना पळयलो आनी म्हळें पळया देवाची शेळी इदाचे उतरां आयकले दोग सीस जेजूचो पाटलाव करून गेले जेजू फाटी गोवलो आनी ते आपणा फाटल्यान येतले ते पळोवन तुमी कितें सोदतात म्हणून विचारी लागलो रब्बी तूं खंय रावताय म्हणाले ते येया आनी पळया म्हणून जेजून तांकां सांगलें ते गेले आनी तो खंय रावता तें तांणी पळयलें आनी त्या दिसा ते ताच्या सांगाता रावले तवळ सांजेची सुमार 4 वरां जाल्लीं
जो आमच्या आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमांव पेद्रूचो भाव आंद्रे ताणें वचून पयलीं आपल्या खासच्या भावाक सिमांवाक सोदून काडलो आनी मेस्सिया आमकां मेळ्ळो म्हणून ताका सांगलें. उपरांत तो सिमांवाक जेजू सरशी आपोवनान आयलो. जेजून ताका पळयत म्हळें, तूं जो हांव सोंपतो सिमांव, तुका ह्या फुडां केफास म्हणटलें. देवाचे उतार हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो आनी भुरग्यानो, कार्डिनल नुआन वान तुवान ವಿಯೆಟ್ನಾಂ ಗಂಸೋ ಒ ಕಡ್ದಿನಾಲಾಕ್ 1975 ಇಸ್ವೇಂತ್ ವಿಯೆಟ್ನಾಂ गमच्या कम्युनिस्ट सरकारान बंदेन गेलो आनी ताचे सांगता 485 याजकांत जेलान गेले. क्रिस्तांव धर्म नातलो, इगर्ज नातली, बायबल नातले, कितेंच नातले. इतले जण कॅथोलिक लोक जेलांत पिचार जाल्ले आनी त्या वेळार 13 वर्सां जेलांत आसलो कार्डिनाल आपणाच्या हाती 3 थेंबे दाकारोस ल्हान उंड्या कुडको घेता आनी हर एक दनपारां 3 वरार मिसाचें बलिदान भेटयता. 6 म्हयन्याचे पडी मात्र ताका कागद बरोवचे अवकाश आसले आनी हो कार्डिनाल बरयता ताचे इश्टांक, म्हजें वखद खाली जालां. आनी ताच्या इश्टांक कळटालें वखद म्हळ्यार उंडो आनी वायन खाली जालां. देखून कॉफ सिरप कोंकलेच्या बटलेंत वायन आनी गुळयांच्या ससलींनी ल्हान ल्हान उंड्यांच्यो गुळयो करून ते ताका धाडटाले. आनी एक पडी धाडिल्ले ताणें 6 म्हयने राखजें आसलें. दनपारां 3 वरार कैदी जेलाचे अधिकारी सकट न्हिदताले. हो कार्डिनाल दनपाराच्या 3 वरार उडतालो आनी हातांत 3 थेंबे दाकारोस ल्हान उंड्याची गुळी काडून मिसाचें बलिदान आपणा करीत आसलें मागणें म्हणून भेटयतालो. राती 10 वरार सकट न्हिदल्या मागीर ताणें अर्पिल्लो उंड्याचो कुडको सिगरेटीचे कावर आसताले तांतू लिपून सगळ्या लोकांक धाडटालो आनी जेन्ना ताच्या लोकांक पावता तवळ ते आराधन करताले. तेंचं आराधन, तेंच येवकरीस तांकां 13 वर्सां उपरांत सकट कॅथोलिक लोक जेलांतावन भायर येताना जायते जण मरण पावले, पण एवकरिस्त तांणी भेटयल्लो तो तांकां एकवटीत राखलो, तांचो भावार्थ सांबाळून पावलो. मोगाचेनो, आज आमची पिरगस एवकरिस्त काडल्यार हांगा इगर्ज ना, याजक ना, आमची समाज सेवा एक मोलच ना. देखून आयच्या दिसा कोंपरेच्या आयतारा एवकरिस्ता विशीं नियाळसो हो ऐन वेळ देखून भावन आनी भयण जेलांत एवकरिस्त आसा देखून हे लोक निराशीन आसतना भावार्थान जियेले. आयच्या दिसा एवकरिस्त भाव बंदापणां प्रेरक म्हणल्या विशीं आमी नियाळया. 2020 वर्स आमकां मीस नातलें, आमकां मागण्या जमत नातली, आमकां रेतेर नातली, कुमसार नातले, कुमगार नातले, कितेंच नातलें. पूण एक मात्र खरें, आमी इतलीं वर्सां एवकरिस्त आचरण केलें तें ह्या वर्सा आमकां जियोवंक मेळ्ळें. Whatever we were celebrating, we were able to live in this year. भावन आनी भयणीनो, हांगासर याजक ही क्रिस्ताची कूड म्हणटना तुमी उंडो पळयतात, ते मांस जाल्लें तुमच्या दोळ्यांक दिसना, म्हज्या दोळ्यांक दिसना. पूण गेल्या त्या वर्सा आमच्या क्रिस्ती लोकांनी दुबळ्यांची सेवा केली पळयतना
गत आदारांतल्यान तांच्या कुमकेचो आदार दिल्लो पळयतना एवकरिस्त उंडो आसलो मास जाल्यार म्हाका पळोवंक मेळ्ळें. देखून जेजून म्हळें, जो म्हाका सेवता तो म्हजेच तकी जियेता, जो हांव आदेशो. आमच्या घरांनी आमी कुंकडा मांस खाताव, दुकरा मांस खाताव, इतर मांस खाताव, पूण जें कितें आमी सेवताव तें जायना. पण हर एक आयतारा क्रिस्ताची कूड खाताव, सेवताव, ताजें रगत सेवताव. भावान आनी भयण, जर तर आमी क्रिस्ताची कूड जायना तर आमी सेवच्या त्या क्रिस्ताच्या कुडीक मोल ना. देखून 2020 हें वर्स सगळ्यांक कश्टाचें जालें जाल्यार आमकां येवकरीस जियोवंक एक अवकाश मेळ्ळो. वी आर एबल टू लिव द येवकरीस. देखून येवकरीस कितें करता म्हळ्यार जशें जेजूक मोडटा, हर एक कोडी येवकरीस सेवल्या मागीर आमचो अहंकार आमी मोडूंक शकता, आमचो भेदभाव आमी मोडूंक शकता, आमचे वांटेपट्टे आमी मोडूंक शकता, आमचेंत म्हणलें हिडन एजेंडा कितें आसा तें आमी मोडूंक शकता. देखून येवकरिस्त केवल जोडिना, तें मोडूंक शकता. देखून जें कितें आमच्या एकवटाक मारक आसा येवकरिस्त मोडता. देखून जेजून उंडो घेतलो आनी तो मोडलो. मोडचो म्हळ्यार भावन आनी भयणीनो, आमचे स्वार्थ कितें आसा एका पिरगजेंत तें मोडचें. भाव बंदापणा खातीर आमचो स्वार्थ किचा, वाड्या मध्ये कितें भेद आसा तें आमी मोडचें. त्या दाड आमी येवकरीस जाता. आनी दुसऱ्यान येवकरीस हर एकल्याचे गानमान उखलून धरूंक प्रेरक जाता. येवकरीस भेटोवच्या पयलें जेजून हर एका शिसाचे पांय धुले, हर एकांक इक्वल डिग्निटी दिली, मान दिलो. संवसाराच्या खंयच्याय पंथाक वचा, मिसान बलिदान केलेतना तुम्ही खंयच्या जातीचे, खंयच्या धर्माचे, खंयच्या गांवचे विचारिना. हर एकले की ह्या येवकरीसाच्या मेजा भोंवती जेजून म्हणलें आसा आमी देवाची भुरगीं. देखून सरी समान येवकरीस सरी समान आमकां करता. दुसरें चिंता, देखून येवकरीस सेवल्या वरवीं आमच्या समुदायांत आमचो वाडो वयलो, आमचो वाडो उसऱ्या जातीचो, आमचे कुटुंब आमच्या पिरगजेंत ते मालगडे सगळ्यांक आमच्या पिरगजेंत मान दी जाय. आमची कुळी वटली. जर तर हे चिंता आमच्या कुटुंबांत आमच्या पिरगजेंत येता तर भावन आनी भयणीनो, क्रिस्ताची कूड परत बेसा जाता. खुर्सार एक पटी बेसान जाल्ली आमच्या एकवटा खातीर. जर आमच्या पिरगजेंत येवकरीस सेवलेली मनशां वाडे कुळी जात बासांचेर भेदभाव करता तर खंडीत जावन हांव क्रिस्ताची कूड परत बेसान जाता. येवकरीस सेवले वरवीं बेसान जावची न्ही, एकवटी जावचे. येवकरीस आमकां एकवटायता आनी गुण करता. मगाशी द पेन ऑफ वन इज द पेन ऑफ ऑल. देखून कोरिंथकारांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 11 ही गजमता घायेल्ली गजमता. देखून धनसतेलाच्यो सांकळी तुटोवंक एक हातेर आसा तर येवकरीस. एक दाखलो हांव तुमकां दिता. एल सल्वादोर गांव आशिल्लो. त्या गांवांत एक 10-11 कुटुंबां आशिल्लीं. सगळो गांव कातोलीक, ल्हान गांव तो. 10-11 कुटुंबां इतर सगळ कातोलीक लोकांक गुलामपणाच्या बंदडेंत तांणी दवरले. कोबू लायताले ते आनी सगळ जागो ग्रेस्ताच्या हातांत आशिल्लो. उरली सगळीं कुटुंबां तांच्या कोबाच्या गाद्यांत तांणी गुलामपणाचें काम करीत आशिल्लें. देखून हांगासर एल सल्वादोरान गांवांत ऑस्कर रोमेरो आर्च बिस्प आल्तारी रावन इगर्जीतान म्हणटा, धनसवचे सोडया, सरी समान जावया, दुबळ्यांक तुमी कश्टी नाकात. ताणें कश्टूचें खंडन केलें. देखून येवकरीस्त भेटयत आसतना ताका आल्तारीर गुळगळो.
मुगळ भावन आनी भयणीनो, एवकरिस्त कितें करता म्हळ्यार जंच तेची सांखळी तुटोवंक एक प्रेरण जाता. ऑस्कर रोमेरो एक फावटी ताका विचारलें, आनी तुका जिवेशी मारूंक पळयतात, तूं कितें म्हणटाय? ऑस्कर रोमेरो म्हणालो, एकलो ऑस्कर रोमेरो मरत तर हजारो ऑस्कर रोमेरो एल सल्वादोरान उरतले. तो मेल्ल्या फटाफट भावन आनी भयणीनो जल्मल्ल्या हर एक भुरग्यांक चेडके जाल्यार ऑस्कर म्हूण नांव दिलें, चेडवान जाल्यार ऑस्करिना म्हूण नांव दिलें. एवकरिस्त प्रेरण भावन आनी भयणीनो, देखून जर तर आमच्या पिरगजेंत आमच्याच लोकांक आमी ग्रेस्तां दुबळ्यांक दंचिताव तर आमी शेवच्या एवकरिस्ताक मानना, ताका गौरव ना, ते कितेंच आमच्या जिवितांत फळ दिना. देखून भाव बांदप म्हळ्यार कितें? एका पिरगजेंत भाव बांदप म्हळ्यार कितें? 4 जण आरिगार, 4 जण इश्ट एका आरिगाराक हाडले जेजू सरशी. एका पिरगजेंत एकलो कश्टोंस आसा, जर तर हे 4 जण इश्टा बरी जेजू सरशी आमकां हाडूंक जाता, तो वेळ आमी भाव बांदवपणाचे पिरगज बांदता. ताच्या बदल्याक आनी एक दाखलो आसा, तो कुर्ड बार्तिमेव आसलो, तो बोबाट घालतलो आनी ताचेच लोक म्हणटाले थंड राव बोबाट घाल नाका, ताका जेजू सरशी येवंक सोडनाटले. आज आमी आक्रिस्तांव भावंडामध्ये जियेता भावन आनी भयणीनो. जर म्हजें जिवीत हेरांक जेजू सरशी वडिना तर जेजू तांकां पयस करता. म्हजें जिवीत कशें आसा? म्हज्या वाड्यांत म्हजे वरवीं लोक जेजूक लागीं येतात वा पयस सरतात. हांव सगळ्या संगता मेळून जेजू लागीं येवंक जायनाटल्याक हाडटा वा थंयच दवरता. आयच्या दिसा भाव बांदवपणा म्हळ्यार हे 4 जण इश्ट आसले, कश्ट केल्या त्या इश्टाक कितेंय कश्ट केल्यार इवडना, घरचे पाके काडल्यार इवडना, आमी जेजू सरशी हाडटले. हांव भावन आनी भयणीनो, एक दाखलो हांव दिता. एक व्हड पिरगजेंत एका वाड्यान एक कुटुंब न्यू लायफाक गेलें. विगारा मस्त बेजार जाली. विगार म्हणालो गुरकाराडे म्हणालो, गुरकारामा तुमच्या वाड्यांत एक कुटुंब न्यू लायफाक गेला, म्हाका मस्त बेजार जाता. ताका गुरकारा म्हणालो, काल्या बेजार करतात फादर, आमच्या पिरगजी इतली कुटुंबां आतां एक कुटुंब गेल्यार कितें जालें? दर्यांत एक थारलो गेल्यार काले मनी फरक पडटा? दर्यांत एक थारलो गेल्यार कांय मनी फरक पडटा? जेजूच्या फाटल्यान हजारो लोक येताले. एकलो जगती रुका वयर आसलो, एकलो मात्र जेजूतान विंगड आसलो, कांय फरक पडते ताका? हजारो लोकांक जेजू सोडता आनी एकल्या जगतीच्या फाटल्यान गेलो. एकली समारिती स्त्री बरी जायनाटल्या कांय फरक पडते? नंच ना. पूण जेजू त्या समारिती स्त्री फाटल्यान गेलो. जेजू देवा सरशी तांणी फाटी हाडलें. आज आमच्या पिरगजेंत एक कुटुंब इगर्ज माते सांगता ना, ते एक कुटुंब पावता, सगळे इगर्ज मातेच्या ती कूड म्हणल्यार कुडी घाई करून पावता, एक कुटुंब पावता. तर एकल्यान जेजूचें उतर आसा, देवान म्हाका दिल्ल्या पैकी एकल्याक सैती हांवें होगडायनाये, हांव म्हळ्यार कोणें? जर तर आमच्या पिरगजेंत एक कुटुंब होगडाता, सगळे पिरगज होगडाता. एवढाच आमी धरया. देखून एकवटाचे भाव बांदवपणाचे कुटुंब आमी बांदूंक आसा. आयच्या मंदिरांत आमी पळयलें, जुवांव ताचें बोट दाखयता आनी म्हणटा, पळय देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. भावन आनी भयणीनो, हें बोट आमी जायते संगती वापरयेत. तुका बूज शिकयता म्हणये, तुका बूज शिकयता आनी हें बोट वापरन टिका करीत, आडे तो पळय आनी हें पळय टिका करीत हें बोट वापरन. पूण स्नानीक जुवांनी हें बोट कित्याक वापरलें म्हळ्यार क्रिस्ताक दाखोवंक वापरलें, क्रिस्ताची सुवार्थ प्रगट करूंक वापरलें. आज म्हजे भावन आनी भयणीनो, आमच्या समुदायांत हें बोट टिका करूंक वापरयेत, खंडन करूंक वापरयेत, बूज शिकयता मनशाक वापरयेत, वा क्रिस्ताक दाखोवंक वापरयेत. स्नानीक जुवांव ताचो ताळो, ताचें बोट, ताची सावळी कन्नडांत भोव बरें आसा. आतನ ನೆರಳು, ಆತನ ಕೊರಳು, ಆತನ ಬೆರಳು ಎಲ್ಲವೂ ಪ್ರಭುವಿಗಾಗಿ.
देखून आयचे दिसा भाव बांदावपणा कितें बादाक आसा ते पयस करूंक देवाची कृपा आमी मागया. निमाणे भावन आनी भयणीनो, पळया अंद्रू जेजूची वळख करता, जेजू संगत रावता आनी घरा येता ताच्या भावाक आपोवन हाडटा. हां, जायते जाण आमी पडटा गेल्या कॅरिझमॅटीक मागण्यांत आसा. कितल्या जाणांक तुमच्याच भुरग्यांक कॅरिझमॅटीक मुवमेंटाक हाडूंक जाता? कितल्या जाणांक तुमच्याच भावाक कॅरिझमॅटीक मुवमेंट हाडूंक जाता? दुसऱ्या सगळ्यांक हाडूंक जाता. आयचे दिसा सगळ्या संवसाराक शुभ वार्ता प्रगट करचे व्हेरी इम्पॉर्टंट न्ही. आंदरून म्हळें हांव पयले म्हज्या भावाक हाडटा, भावाक आपोवन हाडटा. आज पयले भाव बांदावपण म्हज्या भावा सांगात जायचे. भावन आनी भयणीनो, सगळ्यांची राजी पंचायत करयेत, पण एका पिरगजीत भावा मध्ये राजी पंचायत करूंक जायना. सगळ्यांचे जागेचे प्रॉब्लेम सॉल्व करयेत, दोगा भावा मदले राजी पंचायत करूंक जायना. कष्टाचा दोगा भावा मदलो मनस्ताप सम करूंक जावंकूच जाय. अंद्रू आमकां हे दिसा शिकयता, आयचे दिसा पयल्यान पयले जें कितें बरेंपण करूंक आसा म्हज्या खाशा भावाक करता. जें कितें जेजू सरशी आपोवन हाडूंक आसा म्हज्या खाशा भावाक हांव करता, म्हज्या कुटुंबाक हांव करता. असल्या भगनांनी आयचे दिसा हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. उबी रावया, आमचो भावार्थ आमी प्रगट करया. सत म्हणटा देवाक सत बदलता बाबा, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता तेज्यातल्याच तुका आमच्या सुम्या जो पवित्र नैवेद्य पेसलो, आंकवार बरेकांक जमलो, 5 फलकांत आनी कस सुसले, ताका कुसार चडलो, तो मेलो आनी ताणें पिलो, तो मेल्यामध्ये देवलो, तिसरे सांगलेलो भरपूर जिवान जालो, सर्गार चडलो, सर्पदळदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, दैतांची आनी मेल्यांची मुसली करून गेलो, सत्मंतां पवित्र कदलीक पयसडे, भक्तां सयत भक्तांचे कोसाणे, कुडीचे जिवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, सम्याचो सॅक्रिफीस भेटोवंक संगता मेळयली आमी. हाच्या पवित्र सभे खातीर, आमच्या समाजे खातीर आनी आमच्या गरजां खातीर देवाक बोलो मारया. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेच्या सहज मुखेल्याने जेजू उंड्या रुपार पवित्र युकरिस्तांत हजर आसा म्हूण वळखून सगळ्या क्रिस्ती परजेक युकरिस्ताच्या मेजा भोंवती संगता हाडच्या वावरांत तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या समाजाच्या सर्व लायक मुखेल्यांनी सेवेच्या स्पिरितान भरून नवे समाज बांदून हाडच्या वावरांत तुजो संगत लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. एक कुटुंब जावं जेजू जिविताचो उंडो सांगाता जिवंक प्रेरण म्हणलें सत समजून घेवन विविध कारणाक लागून जिविताच्या उंड्यात हांव पयस जिवच्या सर्वांक जिविताच्या उंड्या थंय हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या पिरगेजेंतल्या सर पिडेस्त आनी प्रायवंतांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक धैर्य आनी सोंसणीकाय फावो जावन जेजू जिविताचो उंडो सदांच सांगात आनी बरी भलायकी दिवन संतोशान जिवनचे बाग फावो करून दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. दिसपट्ट्या ग्रासा खातीर तशेंच कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर दर्यांत, न्हंयत, गांवांत आनी परगांवांत वावर करच्या सर्व आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक जेजू जिविताचो उंडो भरोसो दिवन तांचो सर आपायांतले राखून तांचे जिवीत कृपेन भरिल्ले जावं दी म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. कुटुंबाच्या सांद्यांनी जेजू जिविताचो उंड्या थंय आकर्शीत जावं जिविताचो उंडो सांगाता जिवंक प्रेरण म्हणलें समजून घेवंक पवित्र युकरिस्तांत उर्बेन आनी भवार्थान वांटो घेवंक तुजी ससाय लाभय म्हूण मागता. बापा, आमचे मागणे आयक. आमच्या आत्मीक गरजां खातीर निस्वार्थी सेवा दिवच्या पिरगजेच्या विगारांक सहायक विगार सर्व दार भयणीक तशेंच लायक मुखेल्यांक तुजो सांगात दी. तशेंच आज हे संभ्रमीक मिसाचे बलिदान भेटोवच्या मनादीक बाप बेंजामीन पिंटो बापांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जेजू जिविताचो उंडो सुवार्ता प्रगट करच्या वावरांत
सदांच आमकां धैर आनी भलायकी फावो करून दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. मौनपणे आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर मागया. आमच्या लागीं मागोवंक विसरला आमी जावन मागता म्हण बसयला तांचो उगडास काडया. आमचेच खातीर आमच्याच कुटुंबा खातीर मागया. आज ह्या संभ्रमाक येवंक जायनासतना घराच्या ल्हानशा भुरग्यां खातीर प्रायवंत मरगड्या पिडीस्त भाव भयणी खातीर मागया. सगळींच्या मोगाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांनी उसारलेली ही प्रार्थना तूं दायीं स्विकार कर. सांगातास हांगासर हजर आसलेल्या हर एकल्याचे काळजाचे अत्रेगी तूं मानून घे. ह्या प्रार्थनाचो फळ जावन आमकां सर्वांक भाऊ बांदवपणान जियोवच्याक एकामेकाक भुगसून मोगान रावच्याक तूं सादार दी. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वाड्याच्या गुरकारांनी दया करून काणी गोजो करूं विनंती. तांकां जागे करता आसात भायर भितर त्या त्या जाग्यार वसा आनीक काणी गोजो करून इस्बोलान आल्तारी कडेन दवरा. मिसाच्या बलिदान आमी मुद्दाम सुरवात केल्या. भाऊ भयणीनो, आमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकणे मनीक आमच्या नेमक्या फुलसेवेच्या नावाक सर्वेस्वर मानून घे. सर्वेस्परा, जितले फावटी आमी भली असो उगडास धरून संभ्रम करता तितले फावटी आमच्या सोडवणेचो वावर तूं चलयताय. देखून या पवित्र गुटांत फावते परी वांटो घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा,
सर्व खाळे आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो आमच्या असक्त विनाशी सैमाक तुवें तुज्या गणित पदवेचो आदार दिलोय पूण सोडवून आम्हा मनशांची आमच्या सारक्या एकल्यान खरी मनशान वगडायलेली इश्टागात तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं खुद मनशान पोतून जोडची येवजण तुज्या मोगाची तांतो अदीक परजळता महिमा तुजी देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो धडबार संतोषान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखणता वैसर्गार तांचे वाखणेक आमचे थाळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणता कित्याक तुजे थावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सत्तेन सजीव आनी पवित्रपण खूब जाता उदेंती थावन अस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक आशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणी करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची तेच बरे जेवण जाताच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खास नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बुकसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगलासाक करात बावडता सोगोट परगटुया बापा आमचे सोडवणे पासत तुज्या पुतां सोंसलेल्या कश्टा मरणासो त्याच्या आनंद बरीत पुन्हा जिवनपणासो आनी सरकार सोडण्यासो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा
देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दितात हें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बले आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सभेन एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवान अवंकार मरीच्या भाग्यवान जुजे तिच्या पोतीच्या तुझ्या भाग्यवान धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त संस्थांच्या सेबॅस्टियन आनी समेस्त भक्त संगता तुम्ही विसून काडिल्ल्याच्या दायजान आमकां वांटो मेळून तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा, ह्या बली वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो करून आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या आनी पिटर पॉल आमच्या गोळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळे आनी मोणयाऱ्यां बराबर तुज्या पुता तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक बाबार्थांत आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुझे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत अशें पडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टागती ह्या संवसारांत अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून ससनाक ददोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून आमकां मागोवंक शिकयलां तें पुरबायेचें मागणें. हें मागणें आज आमी सांगता मागता आसतना आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आनी आमच्या कुटुंबा खातीर मतींत दवरून जेजूच्या सुत्रांनी बापाक आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां ये, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडून दिव नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलीं अवघडांतलीं अनवरांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय संतोश आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सोडबंदरा जेजू क्रिस्तचें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार खाकुलतीन सर्व पथकांतलीं सुटोय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या आनी हांगासर जमल्ल्या ह्या भावा भयणीच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं, माया मोग आसो, एकवट आसो आनी भाव बांदवपण असो गुप्त जावन एकामेका पळोवया असो दिवया. क्रिस्ताचें समाधान मागया. देवाची शिडी
पळया हो जावन आसा जेजू ख्रिस्त खुर्सार आमकां सगळ्यांकी सांगता उडलो आमकां सगळ्यांकी बगसून भाव बंदापणाच्या जिवितांत संतोषांत जीव आपोण दिल्लो ही देवाची शेळी. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोण लाभली आमी समेस्त सुभागी. पूण तुज्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगार वांटतेल्यांनी तुमचे तुमचे गमनाक घेवचें खंय तुमकां कुमगार वांटूंक सांगलां त्या त्या जाग्यार वसा आनी भक्तीपणान कुमगार स्विकार करा.
एकंदरान पुरो कुमगार बंटून फाटी येता पर्यंत हात जोडया बरें करून भक्ती म्हणून भाव भयणीनो जायते आमी आयकले इल्लेशे मागणे करूंक वैयक्तीक मागणे करया हात जोडया वैयक्तीक मागणे करया उभे रावया प्रार्थोव्या देवा आमच्या बापा तुवें आमकां एकच सगळींच्या उण्यान दादोशी केल्याय तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जमच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्व पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतले निवारो आनी तुमचे जिवीत सगळ्या बऱ्या धेण्यांनी भरू सरना तसलो आनंद तुमकां फावो जमच्याक तुमचे काळजां आपल्या उतराक तो आयती करू कितें बरें आनी सारकें तें समजून आमच्या बापाचे खुशे प्रमाणे चलोवंक आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावोवंक तुमकां फावो जावं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वसन येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची उडकार सासबेस देवांक नोवेन सोमी आका कोळतामचे कर सुनी आका कोळतामची कर क्रिस्त आका कोळतामचे कर क्रिस्त आका कोळतामची कर सोमी आका कोळतामचे कर सुनी आका कोळतामची कर क्रिस्त आयकमका क्रिस्त आयकमका क्रिस्त आदायन आयकमका क्रिस्त आदायन आयकमका सर्गींच्या देव बापा काकुळतामची कर देवपता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर सतीश मात्रिंदा एका स्नीज देवा काकुळतामची कर सासबेस त्या मान फाव जाल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या दरत्या माडतेरा आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या पिडेशड्यांच्या वैजा आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बावडताच्या आदर्शा आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या फेस्त पिडाने वारतेल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या धैर्यवंत शिपाया आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या देवा तावना जपाची सकत जोडल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बावडता खातीर जीव दिल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बलियांच्या कोर मरणाक संपडल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या क्रिस्त खातीर रक्ताची साक्ष दिल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या मडतीरपणाचो कुरव जोडल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या निजा देवाचो पाटलाव गेल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या क्रिस्त खातीर परत मरोंक धैर्य घेतिल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या अन्याय अक्रमा विरोध झुजल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या सबारा क्रिस्त थंय वाट दाखयल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या पवित्र सभेची राखण केल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या क्रिस्तावांच्या दगदवणी खंडन केल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बावडता खातीर जीवक प्रेरण दिल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या आमच्या मलगाड्यांक राखल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या मनजातीक पिडेशिड्यांतले निवारल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या युवकाक मेलफंक्त जावन आसच्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या जिवंत आसतनाच पिडागून केल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या सैमीक वडण्याचे सहित केल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बाळूक जेजूचे दर्शन केल्ल्या आमा बसत विनंती कर सासबेस त्या बाळूक जेजूच्या मोगाच्या आमा बसत विनंती कर देवाची शेळये संसाराचे पाप काडतले भोगो समका येसुया देवाची शेळये संसाराचे पाप काडतले दयेनाय कमका येसुया देवाची शेळये संसाराचे पाप काडतले काकुळतामची कर प्रार्थया देवा उतरावरत्या ससायेन सासबेस देवांक तुजो साक्षी जावन विसून काडलोय ताका आमी ह्या संवसारांत तुज्या बळान पिडाशिडांनी वारसो वैज म्हूण वंदिता
ताच्या ससायीन आमचो वाट चडय आमची जिणी बरी कर आनी तुका मानवांची कर म्हण आमी मागता आमेन. सा सेबेस्त्यावाक नोवेनाचे मागणे येजैते मनसा सेबेस्त्याव पवित्र विचार सक्षा बावडता खातीर जीव दिल्या दोट्या मातीरा तूं आमकां मोगाचो जावन आसाय. आमी तुजे कडेन करची खालती विनंती आय आनी आमी सुद्दां आमची जिणी रुबीत करूंक आमकां उत्पादनी. तुवें कांयच भियेनासतना तुजो बावड प्रकट जालोय. दगदगेक सांपडलेल्या तुज्या भाव भयणीक बावडांत ती रावूंक लेख दिली. तुजी ही परजडी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून देवाची आनी पेल्याची सेवा करूंक आमकां कृपा दी. देवा ते आमचो बावड चडय आमच्या सत्या जिवनांत बावडा विरोधींच्या सरकारणाचे जय करूंक आमकां मजत दी. तुज्या नांवा देखीक मान फौजल्ल्या सांसवेस्त्या क्रिस्ताच्या आनी पेल्याच्या मोगान भरून तुवें रक्तसाक्षीच्या मरणाद्वारी स्वर्गाक आयलोय. जिवंत आसतना निष्ठुर पिडेन कश्ट केल्यांक मुक्त केले. बावडतान दंडलेल्या सांबाळांक दैत दिवन क्रिस्ताचे रक्तसाक्षी केले. बावडता खातीर मरतेल्यांच्या आवय बापायक पुजो दिली. ह्याच खातीर बाळूक जेजू तुका आमच्या संगता दिश्टी पडून बसती हांव तूं सदां जे संगता आसतलोय म्हूण स्विकार केलो. एका दिसा देवाचो पाटलाव केल्ले खातीर रुखाक बांदून बालयांनी वापसिलो तरी दैरान जेजू खातीर मेल्लो जिन्सूचो बरो शिपाई जालोय. हे वर्त्या सांज बेस्त्याव तुवें आमकां कश्टांत आसतना राखलाय. आमच्या मालगड्यांक पिडे शिडेंतले निवारलाय. हांव तुजे पाटी येता. तुवें दाखोवन दिल्ले परी क्रिस्ताचो पाटलाव करता. आमच्या कुटुंबांनी समाधान एकवट आसाशें कर. कुटुंबांतल्या भुरग्यांक सुटसुटीत कर. युवा जणांक बरो फुडार सोडूंक वाट दाखय. वडिलांक आनी प्रायस्तांक मुखान सांबाळ कर. बावडतान शेळिल्ल्यांचो बावट घट कर. क्रिस्ताची वळख नातल्यांक सगळीचो उजवाड मेळाशें कर. आमकां सर्वांक बावडटा प्रमाणे जियो आनी सरकार तुजे संगता देवाक वाखणूक फावो कर. आमेन. सोम्याचे नावी आमचो आदार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्या दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावोवन दी. सर्गीच्या बापा दुखीक पिडेक कंत बेजारायक संपडलेल्या थंय तुज्या पुता जेजूद्वारी तुजो मोग तुवें दाखयलोय. तेच परी तुज्या मडतीर सेवाक सबेस्त्यावा पिडेन कश्टांतल्यांक पेस्त पिडेन वळवळतल्यांक आनी दुस्मानाच्या दावळेन संपडलेल्यांक गोंदकन समाधान दिवचे विशेष देणी दिलाय. तुजी दैवी सकत ताचे तान वळोन आसा म्हणलें आमी पाती येता. आमकां आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक आनी आमचे कडेन मागोंक विसारलेल्या सर्वांक सर पिडे शिडेंतले वायटा विघ्नांतले आनी दुस्मानाच्या पासांतले निवार म्हूण सबेस्त्यावाच्या नांवान आमी मागता. सांगातास आमचो गरजो तुजे कडेन आमी उसारता. ही मागणी सबार पिडेस्ता गुण केल्ल्या जेजूच्या नांवान आमी करता. आमेन. सर्वपदवेदा देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालून दी. आमेन. निमाणें गीत गाव. आमच्या देवा आमच्या मनाकडे
बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन.